Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. फोंड्या वाठारांतल्या कांय गाड्यावाल्यांक PWDन अतिक्रमण हटाव म्हूण नोटीसी काढल्यात. PWDक नेमको होच वेळ मेळ्ळो काय म्हूण मोगोचो प्रश्न. आता 14 वर्ष झालं त्या एका जागेवरती शाळा लावतो आणि ते माझ्या मुलांचं बातमी नाही, त्याच्यावर मुलांचं शिक्षण, घर भाडं सगळं माझं त्याच्यावरच चालतंय आणि मला आता नोटीस आलं की गाडा बंद करा. मी गाडा कसाच बंद करणार नहीं. ऐसा निकालो बोला अचानक, तो हम लोग कहाँ लगाना, कैसा चलाना, हमारे को बहुत प्रॉब्लम है. इसीलिए हमें रिक्वेस्ट कर रहा है हमारे को जहाँ है वैसे ही रहने दो, नहीं तो हमारे को पूरा धंधा बंद होगा तो हमारा चलना मुश्किल होगा, रोजी रोटी का मसला है. कोरोनाच्या महामारीन लोक गरिबी त्रासदायक जाल्ले आसा. तातूंत दिसा उजवाडे खून जावपाक लागल्या. इकॉनॉमिक क्रायसीस वाडत वतली आनी ह्या सगळ्या गजालीन फोंड्या आनी हे गव्हर्मेंटान फोंड्याकारांक त्रास करपाचें काम चालूच दवरला. तातूंत मेन गजाल म्हणटा ती आतां हे गाडे. आतां ती ऑलमोस्ट 9-10 वर्सां वयर गाडे चलयता. तो ऑलमोस्ट 13-15 वर्सां वयर गाडे चलयता. अशें 5-10 वर्सांचे वयर गाडे जे चलताले तांचे घर चलताले, जेवण चलतालें, भुरग्यांचें एज्युकेशन चलतालें, हेल्थाचे इश्यूज त्या पयशांच्यान तिणी घर संवसार केला आनी तांकां तुमी 7 दिसांची नोटीस दिल्या आनी सगळे गाडे काडटले म्हूण सांगल्या. सर गोर गरिबांक त्रास करून गोर गरिबांक सोंपोवपाचो जो हो एक चलप चल्ला हेजे एक तरेन जाल्यार आमी ताका कंप्लिटली विरोध करता. कवळ्या कमऱ्यात 14 बेकायदेशीर रूम काढल्यात. पंचायत आनी कांय एक्टिविस्टांनी वचून इन्स्पेक्शन केले. हेल्था कडच्यान लायट उदक घेवन गैरप्रकार आणि नोटीस काढली आज आम्ही सायड इन्स्पेक्शन केले. सो सायड इन्स्पेक्शन केल्या नंतर हांगा तकलेन आयलें पळयले नंतर की इल्लिगल स्ट्रक्चर होते. हेणे आमचे कडल्यान रिपेर परमिशन घेवं ना. हे मनशान आमचे कडल्यान रिकन्स्ट्रक्शन फायल घालूं ना, टाउन एंड कंट्री प्लॅनिंग करूना. सो गव्हर्मेंट एक रूल काढलेलो टोकन नंबर दी म्हणून. पूण टोकन नंबर हो आमी गोंयच्या मनशाक दिल्लो, जो आमचो हांगसरलो संदेश कपलेश्वरकार. हेजे नंतर तेणें ट्रान्सफर केलो खांडेपारकाराक. तेणें आतां तो हरिरामाक ट्रान्सफर केल्लो आसा. सो तेणें खंयचेच आमचे कडल्यान परमिशन घेतलेलें ना. एज पर द रिजनल प्लॅन 2021 वो सर्वे नंबर 92 नो डेव्हलपमेंट झोनान पडटा. हेजो अर्थ की हांगा डेव्हलपमेंट जावपाक शकना. आनी हांगा एक रूम न्हू, हांगा 14 रूम आसा, 14 रूम. आनी हो हेल्थ एक्टा प्रमाणे जो लायट आनी उदक दिता म्हणटा पळय तेजो हो मिसयूज जाता. ओके, इन एक्चुअल तांकां कित्याक तेंचे एक लायफ म्हणल्यार रायट टू लायफ अशें म्हणटा पळय, ते उदक आनी इलेक्ट्रिसिटी दिवपाक जाय. पण हांगा रेंटाक ते रेंट रूम बांदता आनी तांकां इलेक्ट्रिसिटी आनी लायट प्रोवायड करता. सो हे तरी खंय तरी गव्हर्मेंटान हेजेर नजर हाडून हेजेर स्टॉप करपाक जाय. कोरगांव देववाड्यार भुमिका देवळाचें सोबितीकरण 1.5 वर्स जालें अर्दवट सोडलां. आमदार आनी सरकार फक्त बुन्यादी फातर घालतात, कामां खंय तडीक लागच ना. हे जे काम केलं आहे ते निष्पक्षपातीपणाचं आहे. काम व्यवस्थित नाही आहे. त्या कामामध्ये धड मोड तोड जास्त झालेली आहे आणि काम हे आज 1-1.5 वर्ष होऊन गेलं ते इथे बंद आहे. संबंधित यात गावचा आमदार बाबू आजगावकर याच्याकडे 2 वेळा आम्ही जाऊन आलो, तरी पण त्याने याच्याकडे दुर्लक्ष केलेलं आहे. करतो म्हणून सांगतो पण करायला काही येत नाही. हे बोर्ड लावण्यासाठीच ही गोवा राज्याच्या BJPच्या सरकारामध्ये हे फक्त बोर्ड लावून हे सगळं सुशोभीकरण करायचं आहे का? हे जर काम ह्याच्या पुढे जर करायचं नव्हतं तर त्यांनी सुरुवातच करू नये. तरी पण त्याने हल्ली 5-6 महिन्यापूर्वी आणखी एक कोरगावमध्ये एक बोर्ड लावलेला आहे गणपती विसर्जनाच्या तळीला. पण गणपतीचं विसर्जनही झालं पण ते तळीचं काम काही पूर्ण झालेलं नाही. यशवंतपूर ते कारवार आणि रिटर्न एक्झामिनेशन स्पेशल आणि रेग्युलर स्पेशल ट्रेन सुरू झाल्या. There is good news for students and passengers. Ministry of Railways has decided to run examination special train and regular special trains between Yeshwantpur and Karwar. These trains will run via Neelmangala, Shravanbelgola and Padil. Train number 6586, that is Karwar Yeshwantpur, it will leave tomorrow at evening 1800 hours and reach Yeshwantpur day after tomorrow at morning 8 hours. And these trains will be running until further advice. Bureau report prudent.